सर एक अशी न्यूज हे जाल्ली की जर फ्रिक्वेंट पावर कट्स जाता जाल्यार जे कंज्युमर आसा तांकां कॉम्पन्सेशन मेळटलें म्हणून त्या बाबतीचें कशें कितें एग्जॅक्ट? एक म्हणजे संबंध पावर डिपार्टमेंट एक्ट जो आसा बेस्ड ऑन सेंट्रल आनी काही गोश्टी एमेंडमेंट गोंयच्या सरकारान केल्ले आसा आनी हे करता आसतना वेगवेगळे रुल्स रेगुलेशन केल्या आनी त्या रुल्स एंड रेगुलेशना प्रत्येक गोश्ट वेगळे तरेन आसा जशी तुमी आतां उलयली त्या प्रमाणे पूण प्रत्येक गोश्ट सरकार साकार करूं शकना. तशें जर जालें जाल्यार सरकाराक खुबश्यो गोश्टी आवट ऑफ हितून करच्यो पडटलें. आनी दुसरें म्हणजे मागीर ते रेट सुद्दां आमचे सरकार रेट दिता कंज्युमराक ते खूब लो आसा. फॉर एग्जाम्पल कालूच एक डिस्कशन जालें कर्नाटक 8 रुपया 9 रुपया 10 रुपया ते 16 रुपया पर्यंत HT ज्यो इंडस्ट्री आसा तांकां रेट दिता. आमच्या हांगा 6.5-7 रुपया रेट आसा आनी कंज्युमर जे आसा आमचे 5 रुपया मॅक्झिमम आसा. मोठे कंज्युमर, बारीक कंज्युमर तर ते 3-3.5 रुपया भितर आसा. आतां हें सगळें पळयले नंतर जर येता कदाचित अश्यो गोश्टी जावपाक जाय ज्यो एक्टा प्रमाणे वचचें पडलें जाल्यार सगळे कडेन एक्टा प्रमाणे आमकां वचचें पडटलें. एकूच गोश्टींत एक्ट आनी रुल्सा प्रमाणे वचप आनी बाकीचे कडेन काल एक पळय धारगळ चोरी जाल्ल्या, मोठी चोरी जाल्ल्या, अशे कितलेशेच कंज्युमर आसा जे लोड एप्रुवल करनासतना आपल्या कमी लोडाचेर आपलें हें चलयता आनी त्या खातीर हें फ्लक्च्युएशन, स्विच ऑफ जावप, कंट्रोल नासप, हे सगळ्यो गोश्टी जाता. आनी त्या खातीर खंयचो रूल जर आमी करतलो आनी इम्प्लिमेंट करतलो जाल्यार इट शूड बी फ्रॉम बोथ द सायड. एकच वटेन कंज्युमरा वटेन जर आमी तें करपाक जाय कंज्युमराक जाल्यार कंज्युमरा वटेनूय वागणें सारकें आसपाक जाय. खुबशे कंज्युमर बरें वागता, हांव अशें म्हणना. कंज्युमर कितलेशेच अशे आसा टायम टू टायम आपलें काम बरोबर करता पूण कितलेशेच कंज्युमर जवळ 60% वयर कंज्युमर आज लोड वाडयता आनी ताचें सँक्शन घेता. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमकां गोंयांत लागचें ना म्हणटा तुमी जर हे कॉम्पन्सेशनाचें? हांव ताचेर कांयच उलयना. रूल इज रूल. कोणी मागीर कोर्टाक गेलो हें गेलो तो रूल फॉलो जातलो, ह्या बद्दल दुबाव ना. पूण त्याच बरोबर मागीर एक्ट जो आसा आनी रुल्स जे आसा ते स्ट्रिक्टन जातले. म्हणजे एका वटेन कंज्युमर जर आमच्या अगेन्स्ट वचपाक लागलो डिपार्टमेंटूय एकामेकाक चॅलेंज करतले, हें बरोबर न्हय. आनी त्या खातीर ताचेर विचार विनिमय जावपाक जाय, पब्लीक डिबेट जावपाक जाय. पब्लीक डिबेटींत हे गोश्टी आनी ह्या खातीर फ्लक्च्युएशन, लायट वचप ह्या खातीरूच गव्हर्मेंट ऑफ गोवान मोठें काम इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट इन टर्म्स ऑफ अंडरग्रावंड केबलिंग घेतिल्लें आसा. आनी तें पूर्ण जाल्या नंतर ट्रान्सफॉर्मर टू ट्रान्सफॉर्मरूच लायट वतली आनी खंयच लायट वतली अशें म्हाका दिसना. आमचें ध्येय आनी धोरण आसा ट्रान्सफॉर्मर टू ट्रान्सफॉर्मर सादारण 200 ट्रान्सफॉर्मर टू ट्रान्सफॉर्मर जाल्यार 200 ते 300 कनेक्शन आसता, तितलेच पुरते मर्यादीत उरतले. आनी अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्ल्या कारणान म्हाका दिसता विजेची चोरी सुद्दां जावची ना. हे खुबश्यो गोश्टी कमी जातल्यो. विजेची चोरी कशी करूं येता ताचेर हांव चोरणारो मनीस कसोय चोरयता ताचेर हांव कांय उलयना. पूण ज्यो गोश्टी कंट्रोल करून येता त्यो आमी कंट्रोल. पूण हे जे आतां काल धरल्या न्हू एक केस, ताचेर आतां कितें एक्शन फुडें? ताचेर एज पर लॉ आनी एक्टान कितें सांगलां त्या प्रमाणे आमी वतले. समज ताणें जर 4 वर्सां 5 वर्सां ताका रिकवरी दितली, नाजाल्यार पुलीस कंप्लेन जातली आनी ताका भितर उडयतले. थँक्यू.